म्हज्या आत्म्याक चिरशांती लाभची अशी श्री चरणी हांव प्रार्थना करता. 2 टर्म देवळाचेर कॅबिनेट कलीग म्हणून आनी विधानसभेचे एक संसदपटू म्हणून काम करपाची संधी मेळ्ळी. आनी एक जमेची गोष्ट म्हणल्यार बरोबर आमचे सिटींग अरेंजमेंट आशिल्ले. बरेचशो काही गोष्टी चर्चा, प्रश्न उत्तरां कशी दिवप हे वयचेर आमचे बरेचशे डिस्कशन जाताले. जरी ती म्हजे बरोबर एक टर्म सिनियर सुद्दां जर आसली जाल्यार शी वॉज ऑलवेज एक ताजे कडेन एक विचारधारा आशिल्ली की शिकोवन घेवप. ते मागीर ल्हान आसूं व्हड आसूं हो एक खाशेलो एक गूण आशिल्लो. संत, शांत आनी मोजकी जे क्रिस्पी जे कितें जाय ते विशय मांडून लोकांची सेवा करपा खातीर तत्परतेन असणारी बाय जेनिफर मॉन्सेरात आज आमच्यान ना. आनी हांव इतलेंच म्हणटलो की जंय थंय आसा तिच्या आत्म्याक चिरशांती लाभची आनी तेज्या कुटुंबाक हें दुख्ख पेलपा खातीर शक्ती दिवची इतलेंच ह्या वेळार. एक दुखेचो दीस जावन आसा. आमच्या मदले आमचे फ्रेंड म्हाजे कलीग सदांच म्हाका वळखुपी ते आमच्या मदें ना. खूब लोकांक मिस जातली. सगळ्या लोकांचे मोगाचे आसल्यान बरी कामां करताले लोकांची. मागता देवा कडेन तेजेर बेसांव घालचें, तेज्या आत्म्याक शांती दिवची. तशेंच बेसांव घालचें तेजे फॅमिलीचेर. कित्याक हांवें तिका सगळ्यांक हार्टफेल सिंपथीज म्हाजे विश करता. आनीक मरण तेका चड बेगी येयलेलें आहा. मरण सगळ्यांकूच आहा. आयज तेका फाल्यां आमकां आनी अशें बेगी मरण येयला म्हूण सगळ्यांक फील जातलें.